टॅक्सीचो विषय सध्या गोंयभर गाजता. ज्यो भायल्यो टॅक्सी महाराष्ट्रांतल्यो ज्यो गोंयांत हाडल्या इलेक्शन कमिशनान, त्या संदर्भान विषय मांडटना सगळ्या लोकांक लागून आनी आमचे जे टॅक्सीकार आहा तेंच्या पर्यंत पावपाक लागून जे खोलायेन विषय तेंच्या मुखार पावयताना सांगपाक सोदता की जो रूल 140 एमेंड जालो आनी 29/11/2015 जे नोटिफिकेशन जाले त्या वेळाचेर त्या नोटिफिकेशनाचे सिरियसनेस म्हणटाले खंय तरी एकाय टॅक्सीवाल्यान आनी एकूय संघटना ज्यो आहा तांकां त्या वेळाचेर लक्षांत येवंक ना. आनी जेन्ना आमी तो विशय आमच्या भसमालक संघटने तर्फे हातीन घेतलो जवळ जवळ आतां 21 तेन्ना 19/7/2021 ह्या दिसा आमी एक रिप्रेजेंटेशन दिले आनी आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रांसपोर्ट जेणी पळय जे नोटिफिकेशन पब्लीश केला ताका दाखोवन दिले की ज्यो भायल्यो गाडयो गोंयांत येता तेंच्या संदर्भान जर त्या नोटिफिकेशनान कांयच ना, तेंकां मिटर आसतलो काय ना, किंवां तेंकां मिटर नासतना तुमी प्रवेश दितले काय मिटर घालून येवपाक गोंयांत प्रवेश दितले, हे स्पश्टीकरण त्या नोटिफिकेशनान नासल्या कारणान आमी जे रिप्रेजेंटेशन दिले परत 19/7/30/8/2021 ह्या दिसा नोटीस दिली तेंकां जाग हाडपाक. कारण असो एक इन्सिडेंट क्लब महिंद्रा हॉटेलान जेन्ना त्या वेळार घडलो की भायली गाडी येवन हांगासर भाडी मारपाक लागली आनी मिटर नासतना त्या वेळाचेर आमी ती गाडी थंय हाडून परत वाहतूक खात्याक एक नोटीस दिली 3 दिसांची. आनी 2/9/2021 ह्या दिसा आमी धरणे धरले थंयसर वाहतूक खात्या कडेन आनी तेंकां जाग हाडपाक. पुणून दुर्दैवान जे सरकार गोंय राज्यान पळय आसले आनी वाहतूक खात्याचो जो डायरेक्टर आसलो तेंकां कांयच तेचे सिरियसनेस आनी किंवां कांयच लोकांचे पडलेले ना, ताका लागून ह्यो गोश्टी आतां फुडें वाडपाक लागलेल्यो आसा. आनी आयज जवळ जवळ 400-500 गाडयो भायल्यो गोंय राज्यान हाडल्या गेल्या आनी ते हांगासर जे लोकल टॅक्सीवाले जेंकां ह्या दिसांनी कांय धंदो ना, तेंच्यो गाडयो सद्या भोवना, तेंकां खंय तरी तेंच्या पोटार पांय दवरपाचो प्रयत्न हांगासर चल्लेलो आसा. आयज पळयता आमी की भारतीय जनता पार्टीचे जे सरकार गोंय राज्यान आसले तेंच्यांनी खंय तरी प्रत्येक वेळोवेळी भायले जे लोक आसा पळय तेंकां खंय तरी प्रोत्साहन दिवपाचो मोठो घाट तेंच्यांनी घातलो आनी गोंयकार जे आमचे आसा तेंकां खंय तरी दामून दवरपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आसा. आयज आमी पळयता स्कील इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय सारकिल्ल्यो घोशणा दिल्यो वयता मुख्यमंत्र्या कडसून तश्योच केंद्रांतल्यान. पुणून जेन्ना ह्यो घोशणा खऱ्यो अस्तित्वान हाडपाचो वेळ जेन्ना येता, जेन्ना ह्या घोशणे अंतर्गत लोकांक मदत करपाचो वेळ जेन्ना येता तेन्ना कांयच केल्लें आमकां दिसना. कारण आमी स्वयंपूर्ण आसा, आमकां जर प्रोत्साहन सरकारा कडसून जे आमच्या मागण्यो आहा त्यो जर सुटाव्यो जाय जाल्यार ह्या धंद्याक आमच्या खंय तरी चालना मेळटली. जे अनएम्प्लॉयमेंट इश्यूज जे आयज गोंयांत मोठ्या प्रमाणान आसा, आयज गोंयची जर आमी पळयत जाल्यार क्रिमिनल जो रेकॉर्ड आहा गोंयचो लॉ एंड ऑर्डर आयज आमी पळयता खूब कडेन खून हे ते वाडलेले आसा, तितून काही प्रमाणान मोठ्या प्रमाणान युवक इनवॉल्व जाल्ले आसा. कारण कित्याक की पळोवंक जर आमी गेले खोलांतर अभ्यास करपाक तेचेर जाल्यार आमकां दिसून येता की आर्थीक परिस्थिती प्रत्येकाची आयज वायट आहा आनी अनएम्प्लॉयमेंट हो विशय सगळ्या कडेन आव आसून आसा. विविध मंत्री जे आहा सरकारांतले ते आपआपल्या मतदारसंघा पुरत्यो नोकऱ्यो ज्यो आहा ती खैराते प्रमाणे वाडटा. ज्या मतदारसंघाक मंत्री ना त्या मतदारसंघाक नोकरी मेळपाची शक्यता ना. अशा तरेन जे युवक कोण मागीर खंय तरी वेवसाय करता तेंकां ह्या स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत ह्यो घोशणात उरल्या, तेंकां कसलीच मदत ह्या सरकारा कडसून आयज जायना. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रणय शिरगांवकर, पॅनजीम.